सध्या आम्ही मळ्यान तुम्ही पळोवंक शकता हेवी ट्रॅफिक जालेले आहा. निघतात लोक ऑफिसांचे सुटलेले आहा घरा वचपाक आणि त्यांच्याकडे आनीक दुसरो रस्तो ना आणि त्या रस्त्यार रस्तो सुद्दां आतां खूब नॅरो जालेलो आहा. लोकांक खूब त्रास काडचे पडटा घरा वचपाक वा आनी खंय वचपाक. कंप्लीट ट्रॅफिक जॅम जालेले आसा. आनीक मळ्याकारांक दुसऱ्या एक्सेस ना. सांताक्रूज वयता तांकांय दुसरो एक्सेस ना. हां कंप्लीट ब्लॉक जालेले आहा. आतां आहा आमी मळ्यान हांगासर आनी तुमी पळोवंक शकता हांगा कितलो कंप्लीट ट्रॅफिक जॅम जालेलो आसा. लोकांक येवपाक वचपाक मेळना. सायटीच्यान सगळे खणलेले आसा. पळयात कशें चल्लां. हे आनी गांवांक वयता दिसता. पळयात थंय लोक खंयच्यान वयर सरतात ते. पळयात कंप्लीट रस्तो ब्लॉक आहा. आनीक काय हे ना तो एक्सेस ना. ते सायटीच्यान खणल्या उपरांत हो रस्तो खूब नॅरो जाता. हांगा आनीक पळया फुटपाथाचेर गाडयो वयता तुमी पळोवंक शकता. कंप्लीट रस्तो बंद आसा. लोकांक आनी कांय उपाय ना. तांकां फुटपाथ काडचेच पडटा फुटपाथीचेर.